हांचे चॅरमॅनाचे न्ही एका 2-3 ॲप्लिकेशनां आयलीं की तुमी हांगचे शिफ्ट जाय म्हणून. आनी वॉटेवर जी ॲप्लिकेशन आयली हांवें ऑलरेडी कलेक्टराक फॉरवर्ड केला आनी गव्हर्नमेंटाक फॉरवर्ड केला. तेजो इश्यू कितें आसा की आमकां म्युनिसिपालिटी पयलीं मामलेदार ऑफीस आनी डेप्युटी कलेक्टर म्युनिसिपालिटीक आमची ऑफिसीस आसली. आतां ते रिनोव्हेशना टायमार ते शिफ्ट हांगा जाले म्हणून. आतां ते म्हणटा ते रेडी जाले आसा आनी तुमी परत वचा म्हणटा ते. पूण थिंगची तर एरिया पळयत जायत न्ही, आतां आमकां 3 मामलेदार आसा आनी 1 मामलेदार. सो टोटल 4 मामलेदार आनी डेप्युटी कलेक्टर ऑफीस. सो आतां तुमी पळयलां आसतलें आतां डे बाय डे वर्क्स वाडत आसा आनी तो स्पेस आमकां तो इनफ जावचो ना. सो आमकां हॉनरेबल सीएमान आमकां एरिया आयडेंटिफाय कर म्हणली. तेन्ना हांवें हिंगा मे म्हयन्याक हांवें हांगा चार्ज घेतलो. इमिजिएटली जेन्ना हांवें आयडेंटिफाय केली आमची रिवेन्यू लँड ऑलरेडी हांगा आसा मार्केटा भितर वीच इज ऑलमोस्ट अरावंड 3900 एरिया. तेजो प्लॅन बी सगळो ड्रॉ करून न्ही आमी सगळी ती पयलीं म्युनिसिपालिटी फुड्यान आशिल्ली ती आमी ती पोजेशनाक घेतला. ती प्रॉपर्टी डायरेक्ट आमी पोजेशनाक घेतली आसा आनी आमी कलेक्टरा थ्रू आमी जीएसआयडीक लेटर केला आनी ऑलरेडी ड्रॉ प्लॅन केलो आसा. सो ऑलमोस्ट म्हाका दिसता आनी एक 1.5 ते 2 वर्सां भितर आमची न्यू बिल्डींग एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक मिनी ब्लॉक म्हणटा जशें मातारी साल्दाना कसो आसा तसो एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक येतलो. आनीक एक 2 वर्सां भितर म्हाका दिसता न्यू बिल्डींग तयार जातली. सो तेणें आमकां मातसो आनीक आनीक वर्सभर एडजस्ट करचो. फायनली एट द एंड रवींद्र भवन जरी जालें हेय ते गव्हर्नमेंटाचेच ऑफीस आनी आमी गव्हर्नमेंटाचेच हें काम करता. सो म्हाका दिसता हें गव्हर्नमेंटानूच डिसिजन घेवपाचें. म्हाका दिसता आमकां 4 मामलेदार आसा प्लस आमचे खुबश्यो स्किमी आसा जाल्यार सद्या प्रेझेंटली हो तरी म्हाका फिजिबल प्लेस दिसता. नो डावट आतां अशें तशें एक 1.5 वर्साचो हिशोब आसा. थँक्यू. आर्ट गॅलरी बनणार ना बरोबर जशें चेअरमॅन सरान सांगलें की जेन्ना कोविडा वेळार आमी खूब जाणां हांगा सगळ्यांक हेल्प केलो. डेप्युटी कलेक्टराक हेल्प केलो, मामलेदाराक केलो. हेल्थ सर्विसीस आमी हाडले हांगा. वॅक्सिनेशन सगळें हांगा जालें. म्हणजे आमचे रवींद्र भवन कमिटीन कोणाकूच केन्नाच ना म्हणूं ना. पण म्हाका दिसता आतां आमी तें केलें तें वायट केलें काय अशें आमकां भितरले भितर कित्याक आतां आमचे जे आमचे कलाकार जे आसात बंधू आसात तांकां खूब प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. आतां इतले जाणां आर्टिस्ट लोक आसात ते आवर्जून हांगा आपलें एक एक्झिबिशन करपाक सोदतात बट वी आर अनेबल. आमचे कडेन जागो ना खंय करपाचें तें. तांकां फॉयर स्पेस दिवची पडटा, फाल्यां आनी खंय तरी आमकां एडजस्ट करचें पडटा. सो म्हाजी कळकळीची विनंती आसा की हो जागो जो कला आनी हेरिटेजाचो जो आसा तो आमकां दिवचो. सो रवींद्र भवनांनी फुल्ली आपलें काम करपाक सुरू करतले आमकां. शो करतात, टुर्नामेंटात कार्यशाळा करतात. पूण फाटली जायती वर्सां तुमचे जो प्रिमायसीस आसा तो खंय तरी अनयूज आसा. म्हणजे कोण दुसऱ्यांकूच दिला आनी जी कलाकारांक मेळपाक जाय मागीर गॅलरीक भरपाक जाय ती जायना. कित्या खातीर? तुम्ही अत्यंत योग्य असो प्रश्न आज विचारलेलो आसा. आमकां प्राऊड आसा आनी तुमी एक्नॉलेज केला. रवींद्र भवन हे नंबर 1 रवींद्र भवन वास्कोचे आसा. म्हाज्या कमिटी बरोबर आमी अत्यंत कामां करता
कितें जालें 2019 कोवीड आयलें त्या वेळाचेर बंद जालें. हांव 21 चेअरमॅन जालो. साधारणतः 21 टायमार मुरगांव नगरपालिका रिनोव्हेशनाक आयली आनी त्या वेळाचेर आमकां रिक्वेस्ट आयली CSA कडल्यान, चीफ सेक्रेटरी कडल्यान, की मामलेदार ऑफिस आनी डेप्युटी कलेक्टर ऑफिस थोडे दिसा खातीर तुमी तांकां एडजस्ट करा म्हणून. आनी तेन्ना व्हडलेशे स्वतंत्रवीर सावरकर ऑडिटोरियम बंद आसलो म्हणून आमी ते एडजस्ट केले. 23 पूर्ण गोंय सरकारच्या दोतोर प्रमोद सावंतच्या सहकार्यान नवीन AC घातली. स्वतंत्रवीर सावरकर ऑडिटोरियम सुरू जालो. मनोहर पर्रीकर सभागृह बरो चलता. म्युझिक क्लासी फूल फ्लॅज सुरू जाले. पूण म्युन्सिपाल्टीचें काम प्रलंबीत चालूच आसलें. 23, 24 जालें. 25 म्युन्सिपाल्टीचें काम पूर्ण जालें. पूण मामलेदार ऑफिस जें आसा तें आमच्या आर्ट गॅलरीन आसा. आमकां खूब त्रास जाता आर्ट गॅलरीन आसल्या कारणान. आर्ट एक्झिबिशन आमकां ओपनान करचें पडटा फायर एरियान. डेप्युटी कलेक्टर आमच्या कॅन्टिनान आसा. कॅन्टीन जे प्रिमायसीस थंय बसलेले आसा. कोणी कलाकार येता ताका जेवण दिवचें म्हणा आनी कितें करचें म्हणटा थंय ते अवेलेबल आसना. आमी वारंवार लेटर्स बरयल्या, माननीय आमदारांक बरयल्या, सरकाराक बरयला, तशेंच COक आमी बरयल्ले आसा. पूण ते कितें म्हणटात, CO आमचो CO कितें म्हणटा, की आमी ऑलरेडी मामलेदाराक सांगला की तुमी ऑक्युपाय करा म्हणून स्पेस. मामलेदार म्हणटा तो अजून आमकां घेयना. प्रॉब्लम तेंचो इंटरनल आसा की तेंच्यांनी तेंचे कितें तरी फाटली एरियर्स दिवपाचे आसा म्हणून. पूण आमी कितें करपाचें? रवींद्र भवनाचो चेअरमॅन, वायस चेअरमॅन कमिटीन आमी कितें करपाचें? आमी लोकांक, पत्रकारांक फेस करचें पडटा. म्हणून हांवें पयर एक लेटर, स्पेशल लेटर आमचे माननीय कलेक्टर मडगांव धाडलेलें आसा की मामलेदार ऑफिस आनी डेप्युटी कलेक्टर ऑफिस बेगिनांतल्या बेगीन तुमी तुमच्या प्लेसीर वचा किंवा दुसरे कडेन खंय तरी करा. ते जर तुमकां पावना जाल्यार. कित्याक हें कलेचें मंदीर आसा. हांगासर आर्ट गॅलरी जावप, म्युझिक क्लासीस जावप, डेप्युटी कलेक्टर कॅन्टीन जावप, ही फेसिलिटी आमी करपाची आसा. अनेक वर्कशॉप करता त्या वेळार आमकां खूब अडचण जाता. परत एकदां आमी मामलेदार, CO, कलेक्टर दोनूय मान्य आमदारांचे कडेन मागणी करता की बेगिनांतल्या बेगीन मामलेदार ऑफिस आनी डेप्युटी कलेक्टर ऑफिस ह्या रवींद्र भवन बाळण्याच्या इमारतींतल्यान शिफ्ट करचे. जैन भाई, तुमचेच सरकार आसा, तुमचो CM आहा, तुमचे 2-3 MLA आहात, पूण हे इतके डिफिकल्ट कित्या खातीर जाता? सरकार आमचो आसा, मान्य आसा. हांव म्हज्या सरकाराचेर खूब प्राऊड आसा. कित्याक म्हज्या सरकारान म्हाका संपूर्ण सहकार्य केल्लें आसा. जे रवींद्र भवन एक टायमार म्हणटाले की बंद पडटलें, फुडें आनी चलचें ना, गव्हर्मेंट ऑफिसच जातली, ताका 3 कोटीचो AC सँक्शन केलो. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत यांच्यानी, गोविंद गावडे सर, आतां डॉक्टर रमेश तवडकर, आमदार दाजी संकल्प मोहीन सगळे हेल्प करता. पूण खंय तरी तेंच्या मदीं टेक्निकली खंय तरी ते सॉल्व जायना. कितें म्युन्सिपाल्टी म्हणटा तेंचे रेंट दिवंक जाय पयलींचे, हे म्हणटात आमचे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट इंटरनल आसा. पूण म्हाका दिसता कांय दिसा भितर हे शिफ्ट जातले अशी आमकांय हे आसा. कित्याक मामलेदार आनी डेप्युटी आमी काय तांकां वच म्हणून धांवणो घालूं शकना. दे आर ऑल्सो डुईंग पब्लीक सर्वीस. पूण थोडे दिसा भितर ते वयतले अशें आमकां आश्वासन मामलेदारांनी दिलां आनी COनी सांगलां. हांव असो कलाकार म्हणून हांव हे गोश्टीचेर खूब नाराज आसलेलो. हांव वेळोवेळ हे गोश्टी आमच्या चेअरमॅना कडेन उलोवनूय जाल्लो. पण कशें आसा, आमी जेन्ना कलाकार जेन्ना पळयतात की एक आर्ट गॅलरी आमी दुसऱ्या कामा खातीर वापरता म्हणून, तेन्ना अडचण ही जाताच. आमी प्रत्येक वेळी सरान, आमच्या म्हणजे चेअरमॅन सरान प्रत्येक फावटी पत्रव्यवहार केल्लो आसा. आमी स्वता आमचें डेलिगेशन घेवन आमी मामलेदारा कडेन वचून बसलेले आसात. 2 का 3 फावटी आमी गेल्लेले आहात त्या खातीर. सर, आमी फक्त आश्वासनाचेर अजून पर्यंत आहा आनी हेच्या फुडें सुद्दां आमी अपेक्षा करता की जाता तितले बेगीन ह्या कलाकारांचेर जो अन्याय जाता तो दूर जातलो अशी हांव अपेक्षा बाळगता. हेच्या पलीकडे आनी हांव काय उलोवंक शकना. फक्त अपेक्षा करता हांव. धन्यवाद सर.